आज आम्ही तुमकां खबर आहा रस्त्याचेर एक खोप घालून रस्तो आडयला अशें म्हणून पेपरार येयल्लें आसा आनी आज 4 आठवडे जाल्या तांकां आज आमी मेळपाक येयल्या. पळयात ते कितें उलयतात ते. सांग तुजें नांव सांग पयलीं. आमी एसटी समाजाचे शेतकरी आणि जवळ जवळ आज 27 दीस जाले आमी आमच्या डिमांडाचेर ठाम आसा. आमचे जे डिमांड्स आहा ते नांव सांग न्ही तुजें. अनिल सालेलकर हांव. आमी एसटी समाजाचे सगळे फार्मर्स आणि आमचे डिमांड्स जे आसा ते 2 डिमांड्स आसा. हे आमी कंपनी कडेन मांडलेले आसा वेदांता कडेन. सो तेंच्यांनी अजूनय आमच्या डिमांडाचेर कांय सोल्युशनूय हाडूंक ना आनी कांय हाडूंक ना. पण आयज आमकां अशें दिसलें की आमी जो ट्रान्सपोर्ट 27 दीस बंद दवरलो तितून आमी जिखले कशें दिसता. कित्याक तर आमी खरेंच तांकां आमच्या ह्या शेतांसून तांकां ट्रान्सपोर्ट व्हरूंक दिलें ना. आता तेंच्यांनी बाय फोर्स सरकाराचे यंत्रणा वापरून करून आयज तेंच्यांनी जो पब्लीक रोड आहा जो इसी भायर आसा इसी घेयनासतना जो यूज करता पळय तितूनसून तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक चालू केला. पण आमी सुद्दां थंयसर ताका आडोवचें ना कितेंच करचें ना. कित्याक तर आमी कागज पत्र करूनच तें कितें बंद जावंक जाय तें कोर्टानसून बंद जातलें. जवळ जवळ आयज आमचो त्या केसीचो आयज हायकोर्टान हें आसा केस आसा तेजो जवळ जवळ आयज निकाल येतलो. काल त्या हायट्रक हेंचे पिटिशनाची हें बाजू मांडलेली आसा. आयज आमच्या शेतकऱ्यांच्या हितूनसून आमची नॉर्मा आल्वारीस ती मांडटा आयज आमची बाजू. आमकां विश्वास आसा ठाम की आमच्या बाजून आमचो निकाल जातलो असो दिसता आनी आमी जे आहा ते जिखतले अशें दिसता. इतलेंच सांगून आमचे 2 शब्द सांगता. न्ही पण म्हाका सांगा तुमचे हे जी जमीन तुमी आतां आडयल्या ही खोप घालून तुमी जी आडयल्या लोकांनी जाल्यार ही जमीन तुमी तुमची म्हणटा. हय आमी 14 फॉर्माचेर तुमची सगळ्यांची नांवां आसा म्हणटा. आनी जालें कितें तुमकां हांगासर पयलीं कामाक घेतलेले आज सडनली तुमी इतल्या वर्सां उपरांत जेन्ना हांगा मायनींग चलतालें जाल्यार तुमी सडनली आतां हो रस्तो हाडून खोप घालून तुमी दाखयता की तुमचें शेत आडयल्या म्हणून तुमच्या त्या लोकांक वचपाक तुमी दिना. हेजें मूळ कितें आसा तें तुमी सांगपाचें म्हणल्यार पळय जसो की ही पयली कंपनी आसली ती धेप्या कडेन आसली आनी धेप्यान कशें आसलें आमकां सगळ्या शेतकऱ्यांक कामाक घेतलेले आनी कामाक घेतल्या कारणान आमकांय अशें दिसतालें की आमी थंय काम करताले आनी आमचे घरदार भुरगीं बाळांचे सगळ्यांचे पोट चलतलें म्हणून आमी खंय तरी बरो विचार करून तेन्ना तांकां शेत दिल्लें. आनी आतां कशें आसा धेप्याच्या हितून तुवें सेजान घेतली सेजानसून आतां हो नवीन कंपनी वेदांता म्हणून तो दादागिरीची कशी भाशा करता जणू करून तो आमच्या शेतांसून सुद्दां ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक कोणाचेच परमिशन घेनासतना कांय घेनासतना आमकां रिट्रेच केले त्या टायमार. आनी आतां आमचें पोट जें आसा तें कशेंच चलना जावं आनी कितें आसा तें पोटा पाणयाक कांय मेळना. तेका लागून आमी असो निर्णय घेतलो की आमी आमची शेतां पुर्वतीत करून आमी आमचें शेत भात करून आमी आमचें पोट भरचें म्हणून आमी वायज ठाम विचार करून रस्तो जो आहा शेतांसून तेंच्यांनी यूज करतालो तो आमी आयज आमच्या ताब्यान घेतलेलो आसा. हांव विश्वनाथ गिमोणकार एसटी समाजाचो एक शेतकरी. आमचे पयलीं आमी हांगा जाणटे आजो पणजो सगळे शेतां करताले 2 पिकां काडटाले मिरसांगो कांदो सगळे भाजीपालो सुद्दां रोयताले. अख्खो भाजीपालो वयच्या शेतांसून वयतालो बिचोले मार्केटान तो सुद्दां तेंचे ना करून दवरलेलो आसा सद्या. आनी सगळे कितें बांयो आसल्यो पळय त्यो सुद्दां दीस सबंद पाड करून दवरलेल्यो आसा तेंच्यांनी. आतां आमकां जेन्ना आमी धेपेका कडेन आसले कामाक तेन्ना धेप्यान आमकां सांबाळले. आतां हो सेजा घेतले सेजान वेदांता हो वेदांता येवन भयंकर दादादी करूंक लागलो आनी आपली मनमानी करता सदांच. येयल्ले आसा आपली मनमानी. आमी भुरग्यांक कशें पोसपाचें हे सरकारान एक विचार करपाचो आहा की आमी आतां 21 वर्सां आमचे शेतकार एक जाणटो येवंक ना हांगा आडोवपाक तांकां कोणूच येवंक ना आनी आमी येवंक नासले 30 वर्सां जालीं तरी तर आमचेर अन्याय कित्याक गो.
कामाचे उडयले काडून आतां तर भुरगीं आमची ल्हान आहा तेंचें शिक्षण कितें फ्युचर कितें तेंचो एक कसो विचार करपाचो आमी फुडलो आनी कशें जगपाचें तें सरकारान सांगपाचें आमकां. सरकार तर तेंकां आतां सपोर्ट करूंक लागलो आनी आमी तोंड पळोवपाचें सरकाराचें हे बेश्टे की आमी धुल्लो आनी मातीच खावपाचें हांगा भुरग्या बाळांक माती घालपाची आमच्या. बरें तुमच्या हांगासर बांयो आसलेले तळे आसलेले अशें म्हणटात तुमी ते जाल्यार त्यो तळे आनी बांय तुमी आतां त्या बांयचें उदक तुमी आतां पितात अजुनी का पिड्ड्यार जाले ते सगळे? पिड्ड्यार जाले पाड जाले सगळे रेबो म्हणजे तेजो सुद्दां तुमकां वापर आतां सध्या कांय करूंक मेळना करपाक मेळना. तुमकां नळ बीळ असले कितें दिल्ले ना ना कांयच ना एक फेसिलिटी दिवंक ना हे कंपनीन आमकां कळ्ळी दिल्ले ते डॅम्पेच्या टायमार आतां सध्या कांयच ना. तो दिता तो कोणाक दिता तो खबर ना कोण कोण तेंचे बरे मागपी आहा तेंकांच दिता काय आनी ते आनी कोण सरकाराक दिता तो बोलता तो. बरें म्हाका सांग तुवें सांगलें की पिळगांवची जी भाजी बिजी आसलेली ते बिचोले वयताले म्हापसा हे सगळे म्हणजे गोंयभर तुमची ही भाजी बिजी पयलीं वयताली? आमची पिळगांवची अजून रानांत दिता सगळे रानांत सुद्दां हे करताले तेच जाय गेले हेंच्यांनी ते सगळे बंद करून दवरले सगळ्या मायनिंगेक लागून मायनिंगाक लागून. मायनिंग लागून पयले आमी तुमकां पिळगांव आमी येयल्ले आसा आनी आज 4 आठवडे जाले. ह्या 4 आठवड्यान की कशा रितीनी हे शेतकरी लोक एक रस्त्यार खोप बांदून कंपनी आडयल्ले आसा आनी हेचो अर्थ कितें की हांकां पोटा पाणयाचो प्रश्न आसा तो सामको काबार केल्लो आसा. पयलीं जेन्ना हे लोकांचे हांगा शेत लायताले मिरसांगो कांदे म्हण नाका मागीर दोनी पिकां हे लोक काडटाले म्हणजे वांयगणे लायताले पावसाचें शेत हे लोक लायताले आनी आपलो कसो तरी गुजारा हे लोक करताले आनी सडनली कंपनीन तांकां खंय तरी कामाक दवरता म्हणून कामांक तांकां घेवन त्यांच्या शेतांसून हो रस्तो केलो आनी चला कामाक घेता म्हणून ह्या लोकांनी तांकां टेको दिलो आनी टेको दिवन हांगासर बरो बिझनस जालो. सरकाराचे कंपनीचे म्हणजे भाडकाराक हेंच्यांनी बरो सपोर्ट केलो. भाडकारूच सद्या हांव तांकां म्हणटा कित्याक कंपनी जेची आसा तो भाडकार जालो आनी हे जाले सगळे कामगार. ह्या लोकांनी तांकां लागून जेन्ना ती कंपनी बंद पडपाक गेली मायनिंग बंद पडपाक गेले ह्या लोकांनी पणजे वचून मोर्चा करून कितें करून एक कंपनी परत चालूय बी केली पण तरी सुद्दां भाडकार मुणकारान इतलो सपोर्ट दिले आसतना ह्या भाडकारान हेंचेर कित्याक तरी काय अन्याय केलो काय आनी आतां खरें म्हणजे जाल्यार सामकेंच हेंचे हे करून दवरले आनी तांकां नाइलाजाक त्या लोकांनी आज हो रस्तो आडयला. कित्याक हे लोक सरकारा कडेन आपल्याक कितें तरी जॉब दी म्हणनाका तेंची जमीन वापरता आनी म्हणूनच तेंची जमीन वापरता म्हणून तांकां तेंच्यांनी कामाक घेया म्हणून सांगले आनी कामाक घेया म्हटल्यार ते लोक बेनिफीट तांकां सामके लेस प्रमाणात दिवपाक सोदतात आनी म्हणूनच तेंच्यांनी आज रस्तो आडयला आनी हेतून हायकोर्टान तेंची केसूय बी चलता. खरें म्हणून जाल्यार चीफ मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालूंक जाय कित्याक आमच्या गोंयान आमी म्हणटा की खुबशे लोक आमचे हे आसा भुरगे आसा यूथ जे लोक काम करता तांकां जॉब हांगासर ना म्हणटा पण जे लोक आपले शेत कोणाक तरी दिवन आनी आपल्या जमनीचेर कोण तरी थंयसर गाडी घोडो व्हरतलो जाल्यार ताका कांयच बेनिफीट मेळपाक नाका. बरें ह्या लोकांनी मागले ते मागले कितें मागले फक्त एक जॉब मागला आनी ते जॉब तेंच्या पोटा पाणयाक आसा कित्याक तेंची पोटांतले अन्न पाणीची जी व्यवस्था आसलेली ते तुम्ही काबार केली आणि त्यांच्या शेतांसून जेन्ना तुम्ही हे व्हरता जाल्यार कितें तरी तांकां बेनिफीट मेळोंक जाय म्हणून आज तांकां कामाक घेनासतना भायले लोक हाडले गेले. म्हाका विचारपाचें एक आसा प्रत्येक फावटी प्रायवेटींग करून प्रायवेट कोणाक तरी हे करून हे भायल्या लोकांक हाडून गोंयकारांच्या पोटार सरळ मारतात का कितें तुम्ही? हेचेर खरें म्हणून जाल्यार सरकारान बारीकायेन विचार करपाक जाय आनी लोकांक आपल्या लोकांक गोंयच्या लोकांक जे शेतकरी आसा त्या लोकांक बेनिफीट कितलो आसा हे खरें पळोवपाक जाय आसलें पण हेतून तेजें लक्ष ना. खंय तरी आजीच्या बोटव्याची वास येता आमकां आनी म्हणूनच आपल्या स्वार्थाक लागून खंय तरी सरकार हे नाका जाल्लें कितें करता काय अशें दिसता. हे एसटी समाजाचे लोक आसा काय मागना बंगले मागूंक ना हेंच्यांनी तुमची गाडी घोडे मागूंक ना तुमची भाटां शेतां मागूंक ना तेंचे जे शेत आसा त्या शेता वरसून जे गाडयो वयता तेका लागून आमकां फक्त म्हयन्याचे जॉब
म्हणजे आमकां म्हयन्या कितें मेळटलें तेच तेंच्यांनी मागलेलें आसा आनी ते बी तांकां आमकां अशें कळून आयलां की तांकां पगार आसा तो सामको लेस प्रमाणान दिता म्हणून आतां एग्रीमेंट करता खंय आनी खंय तरी हांकां फाटसूनच न्हू सगळ्या कडसून हांकां असो मार घालून हांकां सुरो मारून हांकां काबार करपाचो विचार आसा काय कितें एक तर आमी आमची शेतां काबार करता एक तर आमचे दोंगर आमी काबार करता झाडां पाळां सगळीं आमी आमची काबार करता आनी आमकां बेनिफीट तो कांयच मेळपाचो न्हू हो कितलो तरी अन्याय आमचे सरकार आमचेर करतलो काय अशें दिसता सरकार आमच्या वांगडा नाच काय असोय ह्या लोकांक प्रश्न आसा आमकां केन्नाच आमच्या दारान आमी जे पेज जेवतालीं ते बी आमकां जेवंक दिवचो ना काय कितें ह्या अशा भायल्या लोकांक ह्या अशा व्हडल्या भाडकारांक सपोर्ट सदांच करीत रावतलो आनी आमी करप ते कितें वोट आमी मारून तुमकां जिखून हाडटा आमी तुमच्या फाटल्यान रावता तुमचे मिटिंगी आमी पळयतात सगळे जर तुमकां लागून आमी बेनिफीट करता जायत आमची शेतां बातां जर तुमच्या हड्ड्यार आमी मारता जायत जाल्यार आमकां मेळोंक जाय तें कितें आमकां मेळोंक जाय आमच्या भुरग्या बाळांक पोसपाक आमच्या भुरग्यांक अन्न पाणी मेळपाक आमच्या भुरग्यांक शिक्षण मेळपाक आमच्या जाणट्या नेणट्यांक एक औषध पाणीचो उपचार जो आसा तो मेळपाक लागून जर आमी हे सगळे जर करता जायत हितूनय सरकारान जर आमकां कितेंच बेनिफीट दिवप ना जाल्यार हे खरें म्हणल्यार व्यर्थ आमचें मागणें आसा ह्या लोकांच्या बरोबर की तेंचेर जो अन्याय जाला तो पयस करचो आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तूं हांगा कुशीकूच आसा चीफ मिनिस्टर आसा तूं सांखळेन रावता आनी पिळगांवां कितले पयस आसा एक 4 किलोमीटर या 5 किलोमीटर हांगा पुलीस हाडून दवरलेले आहा कित्याक कितें करता म्हणून येलो पुलिसांक हाडून दवरूंक तेंच्यांनी म्हणजे कितेंच करचें न्हू जावं तेंच्यांनी तुमकां कितें करूंक मेळटा कायद्याक तेंच्यांनी बरोबर केला तेंच्यांनी रस्तो हाडयला कित्याक 114 फॉर्माचेर तेंचे सगळ्यांची नांवां आसा आनी तो रस्तो तेंचो ते शेत तेंचें आसा आनी आतां इल्लिगली तुमी जे काम चालू केला म्हणजे तुमी सदांच इल्लीगल करतले तांकांच तुम्ही सपोर्ट करतले का कितें सदांच इल्लीगल कितें जाता तांकां तुम्ही जर सपोर्ट करतले जाय जाल्यार आमी आनी कितें म्हणपाचें आसा तुम्ही गाडयो पळया ते ज्या रितीन टन व्हरपाचे आसता तेजे परस डबलीन टन व्हरतात आनी कसो तरी तेंचो माल व्हरून त्या बोटीन घालपाचो प्रयत्न करतात कित्याक ड्रायव्हर खंयचे किलिंडर खंयचे ट्रक खंयचे तुमचे ड्रायव्हर बी तुम्ही भायरसून हाडल्या भितर दिला काम ते भायल्या लोकांक झारखंड खंयचे आसतले आनी ट्रक कोणाचे चलतात तुमचे गोंयच्या लोकांचे म्हणजे तुम्ही कित्याक आमच्याच लोकांचेर आमीच फाट मारप आमीच सुरो मारप आमीच तेंच्या भुरग्या बाळांचो हे करप आनी आमी अशें करून हे करप खंय तरी हांगासर दिसता आमकां उदक बरें मुरता आनी गोंयकारांक हांगा कसल्याच बाबतींत सपोर्ट मेळना आमचे परत आनी परत चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा बाबा हेतून कितें आहा ते बारीकेन लक्ष घाल आनी ह्या गरिबांचो प्रश्न मेकळो कर देव बरें